भाग्यवान कुर्सचे कुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी क्रिस्त मरिपात आमकां देवान एक मिसांव दिला म्हणून सांगता. पापा फ्रांसीस सिनड ऑफ सिनडॅलिटीन 3 डायमेन्शन्स ऑफ सिनडॅलिटी एक जावन आसा मिसांव. ह्या मिसांव विशयान तो उलयतना आमकां सांगता आमकां आपुरबायेचें मिसांव दिलां देवान. तें जावन आसा संवसारार ताका साक्षी जावचें, ताच्या दया मायेक, ताच्या बोगसोन्याक. ते देखून आमी सा पौल कितें सांगता तें आयकोवया. कोरिंथकारांक बरयल्लो दुसरो बूक अध्याय 5 ओळ 18 अशें सांगता, हें सगळें काम देवाचें. ताणेंच क्रिस्त मरिपात आमकां आपणा थंय राजी केल्यांत आनी हेरांक राज्येक हाडचें मोन्यारपण आमकां दिलां. क्रिस्त थंय सगळो संवसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला. मनशाची पातकां तांचे विरोध लेखी नासता. आपणा लागीं तांकां राजी केल्यांत म्हणली बरी खबर परगडचें मोन्यारपण ताणें आमचे ताब्यान दिलां. तर आमी क्रिस्ताचे दूत आमचे मुखांतर देव तुमकां उलो दिता. देखून क्रिस्ताचे नांवी आमी तुमचे लागीं अशें विनंती करता, देवा लागीं राजी जाया. पातकाचे खत नातल्यांक देवान आमचे पसत पातकाचें बलिदान केलो अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचें नितीवंतपण जोडली पर्ज जायशी केली म्हणून. कितले आपुरबायेचें देवाचें कृत्य पळया मोगाच्या भाव भयणीनो. देवान आमकां ताच्या पुता मुखांतर राजी केल्यांत आनी तेंच हेरांक राजी करचें मोन्यारपण आमकां दिलां म्हणून. वय हें मोन्यारपण आमकां खंयच्यान मेळ्ळें? क्रिस्त मरिपात बावतिजमांत आमी क्रिस्ताचेंच मिसांव आपणाचें करून घेता. ताच्याच मिसांवांत आमी भाग घेता आनी तें मिसांव जावन आसा याजकपणाचें, रायाळपणाचें आनी प्रवादपणाचें. आनी याजकपणाचें तें मिसांव जावन आसा देवाच्या नांवी लोकांक बोगसूचें आनी बोगसण्याचें मणयारी जावचें. त्या देखून आमकां सोमेस्तांक आमच्या बापाच्या मागण्यांत आमकां शिकयलां जशें आमी हेरांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस म्हणून. आनी त्या देखून
मातेवचो वंजल अध्याय 6 वाक्य 13 असे सांगता, जर तुम्ही तुमच्या भाऊ बहिणीची पदकां बक्षिनात तर तुमची पदकां बक्षोवची नात म्हणून. त्या देखून पयल्यान पयले राजी संधान करच्या पयले, राजी संधानाचे मोन्यारपण घेवच्या पयले आमी आमच्या घरांनी आमच्याच शेत सांबारा राजी जायचंय. त्या देखून सांत पावल आमकां विनंती करता, देवा लागीं राजी जाया. देवा लागीं मात्र न्हय, देवा मुखांतर क्रिस्त मरिपात आमी सर्वांतय राजी संधान करी जाय आनी राजी संधानाचे मोन्यारी आमी जाय जाय. वो संवसार पळया मोगाच्या भाव भयणीनो, सगळ्या रित्यान झूज सुरू जाल्यात. थंय उक्रेन आनी रशिया मध्ये झूज जावन आसा. इशिंतावन पॅलेस्टाईन, हमास आनी इस्रायल मध्ये झूज जावन आसा. अशें ह्या झुजाच्या रागाच्या हग्याच्या वातावरणांत आमी क्रिस्तवांनी सदांच दया माया बक्षोने मोग दाखय जाय म्हणून सांत पावलो आमकां उलो दिता. अशें आमी क्रिस्त मरिपात क्रिस्त तावन क्रिस्ता खातीर घेतलेलें हें मिसांव इगर्ज मातेंत दाखय जाय तर, आमी क्रिस्तांव म्हूण हेरांक दाखय जाय तर तें आमच्या जिवितांत आमी रुता करूंक आसा आनी तें हेरांक पासारूंक आसा. त्या देखून आमच्या कुटुंबांनी मोगाच्या भाव भयणीनो हांवें पळयलां, ल्हान ल्हान संगती खातीर झगडे, वाद विवाद, उलयनासतना रावचें, मारामारी, भाऊ भयणीक वाट दिना आपणाच्या जाग्याक वचोंक, भयण भावाक वाट दिना, अशें आसता सबारपटी पिड्यान पडलेल्या लोकांक उखून 2-2 किलोमीटर 1-1 किलोमीटर उखून हाडी जाय गाद्या मेरेनी. कश्टांचें जिवीत आमीच आमच्या भावा भयणीक दिवन आसां. अशें दिसान दीस राग हगे वाडच्याक कारण जाता. ताच्या बदलाक मोगाच्या भावा भयणीनो आमी राजी संधान करच्या पयले आमच्या जिवितांत आमची चिंतपां बदली जाय म्हणून सांत पावल सांगता. रोमाकारांक बरोवन अध्याय 12:2 तो सांगता पळया थंयसर मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या संवसाराचे साल तुम्ही आदर नाकात, बदलाक तुमची मोना नवी जावं, तुमचे जिणयेचेच रुपांतर जावं. मोना नवी जावची म्हळ्यार चेंज ऑफ मायंड म्हळ्यार म्हजें चिंतप बदलूचें. हांवें म्हजें चिंतप बदलिल्ल्या शिवाय म्हज्या जिवितांत कितेंच जायना. त्या देखून देवान आमी पत्की आसतना एक निर्धार घेतलो आनी तो निर्धार जावन असलो बापा लागीं राजी करचो म्हणून सांत पावल सांगता. रोमाकारांक बरयल्लो अध्याय 5:10 तो अशें सांगता मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आयकुया. आपुरबायेन तो सांगता थंयसर, आमी ताचे दुश्मन आसता आपल्या पुताच्या मोरणा मरिपात देवान आमकां राजी करून घेतल्यान जाल्यार आतां ताचे इश्ट जाल्ले आमी जीवन क्रिस्त मरिपात ताचे तोंड आनीकय चड विशेष तारान जोडतेले हांव. तर मोगाच्या भयणीनो, आमी दुश्मन आसतना, आमी वैरी आसतना, आमी पातकी आसतना देवान एक निर्धार घेतलो. त्या देखून आमच्या मोना बदलूंची म्हळ्यार मोनाचे परिवर्तन म्हळ्यार एक नवो निर्धार आमी घे जाय. कसलो निर्धार? म्हज्या जिवितांत हांव म्हज्या भावाची भयणीची सुखी जाता आसतना बिरमत पावतलो. कित्याक ती नेनात कितें करतात, तांचे ते कितेंगी कुडी भितर हस्कत काय आसा. सांत पावलय सांगता ताच्या जिवितांत कितेंगी भितर ताका ओडणी आसली, एका खांट्या बरी ती ताका पडापड दिताली कुडीन आनी तो कितें करता तें नेना. 3 फावटी ताणें मागलें देवा कडेन. कोरीत घरां बरयल्लो 2 बूक अध्याय 12:7-10 तुमी वाचा, तुमकां कळटलें. पूण देवान म्हळें, म्हजे हस्कत गायंत तूं सक्तिवंत, कित्याक म्हजी कृपा तुका पुरो, म्हजी कृपा तुका पुरो. देवाची कृपा आमच्या हस्कत गायनी आसा. त्या देखून ते हस्कत गाय विरोध हांवें निर्धार घे जाय. मन बदलूचें म्हळ्यार ताचे विरोध झुजोवंक नवें एक काम करी जाय. त्या देखून शेगून आसात मोगाच्या भयणीनो, रागाच्या विरुद्ध शेगून आसा मोग म्हळ्यार सेवा. त्या दुश्मनाची सेवा करूंक आमकां उलो. त्या देखून अध्याय 12 सांत पावल आमकां सांगता रोमाकारांक बरोवन आपुरबायेन थंयसर 18 आनी 19 तो इतले आपुरबायेन थंयसर सांगता पळया मोगाच्या भाव भयणीनो, साध्य जाल्यार तुमकां सांगता ते बरी सोमेस्त लागीं समाधानेन जियेया. कशें? म्हज्या मोगाचेनो, तुमी बिलकुल पारीकपण घेवचें न्ही. ते देवाच्या क्रोधाक सोडा. पारीकपण घेवचें म्हाका सोडा
हांवूच ते फाटी फारीक करता म्हणटा सरस्पर. हाच्या की व्हरते पवित्र पुस्तक असं म्हणटा, तुजो दुस्मन भूक येता जाल्यार ताका जेवंक दी, तो ताण येता जाल्यार ताका पियेवंक दी. आमी हेरांची सेवा करण, आमी उज्याक तेल वतल्यार उजो वाडटा, तेल वच्चे नाका ताका उदक वतया आनी थंयसर बरें जातलें. आनी थंयसर उजो पालवतलो, रागाचो उजो, हग्याचो उजो. आनी ताच्या बदलाक आमी मोग दिवया, सेवा करया. तुजो दुस्मन भूक येता जाल्यार, कश्टांनी आसा जाल्यार ताका पाव. हांव तुमचे मुखार एक गडीत दवरूंक आशेतां. थंयसर म्हज्या शेजारा एक आक्रिस्तांव कुटुंबान आक्रमाच्या रुली आयिल्ल्या वेळार आमच्या नांवार जागो ना म्हूण कळोवन आमची कुमकी जागो 50 वर्सां आमच्या स्वाधीन आसलो जागो, आमी गळसो जागो, ताचेर थोडो जागो तांणी आडापलो. आनी हाका कारण आसले आमचे शेत सांबाराचे दुसरे मनीस. आनी हांगासर तशें जाता आसतना कितें करचें, व्हरून दित रे बाब म्हणलो म्हजो, व्हरून दित रे, देवान आमकां दिल्लें पुरो म्हणून. वय मोगाच्या भाव भयणो, तांकां मस्त कश्ट आयले त्या मागीर. त्या जाग्यार तांकां बरेपणूच जावंक ना. कित्याक थंयसर कश्ट दुसऱ्याचे जागे म्हणल्यार दूख आसूंक पुरो तांकां, पूण तांच्या जिवितांत वायटा वयर वायट जालें आनी एक ताच्या बायलेन सुसायड केलें. आनी अशें आसतना पावसिल्ले दीस जाल्यान थंयसर लांकूड नातल्लें आनी आखरेक आमच्याच जाग्यांतलें लांकूड कातरून तांकां दिलें आमी. आनी त्याच्या उपरांत तो मनीस इल्ले हांसोंक लागलो, मागीर उलोवंक लागलो. आतां थोडे फावटी म्हजो भाव म्हणटालो, काम विसर येता खंय. वय मोगाच्या भयणो, अशें आमचें जिवीत. आमी केदाळा बरें करता, वायटाच्या विरोध थंयसर बरेपणूच जाता, बरेपणूच जाता. आनी हें बरेपण हे जे तर आमी देवान दिल्लें मोन्यारपण, ह्या जाकी मोन्यारपणाचें एक वांटो जावन आसा बोगसोणें. तें बोगसोणें दिवंक आमी तयार जाय. त्या देखून आमच्या जिणयेचें विशेष जावन मौन परिवर्तन करी जाय, आमचे चित्त बदली जाय. आमी दृढ निर्धार घे जाय, सदांच मोग करूंक, सेवा करूंक. आनी तोच उपदेश जावन आसा, जसो तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. आनी ह्या कारणा पासून मोगाच्या भाव भयणो, आमी सदांच मोगान जियेवया. एकामेकाच्या बऱ्याक कितें बरें करूंक जाता ते आमी प्रयत्न करया. त्या देखून म्हजें चिंतप कसलें जाय, म्हजें मन म्हजें गामान हांवें खंय व्हरो जाय म्हणून सांत पावलूस आमकां सांगता. फिलिपिकारांक बरयल्लो बूक अध्याय 4 वळ 8 थंयसर आपुरबायन तो सांगता फिलिपिकारांक बरोवन. पळया मोगाच्या भयणो, शेकी भाव भयणीनो, जें कितें सत, जें कितें मर्यादेचें, कितें निर्मळ, नितीचें, मोगापात्र आनी बरें, मोनापात्र, तशेंच उत्तम म्हूण लेखचें आनी होगळीक फावो जाल्लें तसल्याचेर तुमचें गामान व्हरा. दुसऱ्या संगतीचेर गामान व्हरो नाकात. तुमी आमी सगळ्यांनी कसल्याचेर गामान व्हरो जाय, सताचें, मर्यादेचें, कितें निर्मळ, कितें मानापात्र, कितें बरें, कितें मोगापात्र, कितें उत्तम आनी कितें होगळीक फावो जाल्लें. बरें करूंकच आमी चिंतल्यार बरेंच जाता, मोगाचेंच करूंक चिंतल्यार सेवा घडता. आमी हेरांक बोगसोंकूच चिंतल्यार बोगसोने जाता. जें कितें हांव प्रॅक्टीस करता तेंच म्हजें तें वाडटा आनी हांव संपूर्ण जाता. आमकां सोमेस्तांक सदांच मोगाची जावंक, नितीची जावंक, मानापात्र जावंक, मर्यादेचें काम करूंक आनी बरो होगळीक फावो जाल्लें काम करूंक, उत्तम समाजाक एक कॉन्ट्रिब्युशन जावचें काम करूंक देव आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया. आमेन.
म्हजो जाता सोमी म्हजो गुणी कांय ना उणें म्हाका तणे तणासले कडेन सोडून दिता म्हाका. Hallelujah, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. हांव म्हज्या भयणीच्या भुरग्यांची आनी जायेच्या भुरग्यांची टेस्टमनी दिवंक सोदतां. जाय तो वेळ जालो देखून हांव जेजू लागीं बोगसणे मागतां. म्हजे भयणीन म्हाका जे आपल्याच्या भुरग्यांचे पासत मागोवंक सांगलें. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन वर्ड ऑफ गॉड घेवन हांव आनी म्हजी भयण सदांच रिपीट करतालीं. तो भुरगीं एग्जामीक वयता तेन्ना बरयतात तेन्ना एग्जाम करता तेन्ना ताचे पासत मागतालीं. म्हजी भयणीची भुरगीं बरीं पास जावन दुसरी क्लासीक घेतलीं. आनी म्हजी जायेचें चेडूं जाय तें वीक आसलें. तें नायताक आसलें आनी तें पास जातलें म्हणून आमी सोत मानूंक ना म्हणून तें बी पास जालें आनी 10th पडलें. म्हजो चेडो 12th आसलो तो बी पास जावन बरी पर्संटेज ताका फावो केली. आनी CET एग्जामीक तेणें 96% घेतले आनी बरी कॉलेज ताका फावो जाली. हे सगळे देणे पासत तुका आमी जेजूक आर्गां दिता, महिमा दिता. वखाणी तुका जेजू. थँक्यू जीजस. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमीक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमचे भुरगे पासत आनी आमचे पासत मागतले पासत. थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी तुमचे टिमीक. तुमकां जाय ती देवाची देणेन तुमकां बरोवं आनी देवाची जाय ती बेसां तुमकां फावो जावंक आनी तुमकां बरी भलायकी फावो करून देवा लागीं मागता. थँक्यू जीजस. थँक्यू जीजस. थँक्यू ब्रदर प्रकाश. थँक्यू सो मच. हालेलुया जीजस. हालेलुया जीजस. प्रेज यू जीजस. हांव कुडियाळ तावन उलयतां. हांव म्हज्या ब्रदर इन लॉची टेस्टिमनी दिवंक येता. म्हजो ब्रदर इन लॉ गेल्या हप्त्यान स्ट्रोक जावन हॉस्पिटलांत एडमीट जाल्लो आनी ताचें कंडिशन मस्त क्रिटिकल आसलें. डॉक्टरान ताची इमिडिएट सर्जरी केली. तक्षणच आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी आमी तें रिपीट करनासल्ल्या आनी आतां तो बरो जावन डिस्चार्ज जाला. तशे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाच्या मागण्या वरवीं आमच्या कुटुंबांत सबार बरेंपण जाल्यान ह्या सगळ्या उपकारा खातीर हांव ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाचे देवाची धाराळ आशिर्वादां मागतां. आमचे सर उपकार फावो केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपल्या भियातल्यांची दया करता. Isaiah chapter 65 verse 24. ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितालो, ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतालो. Psalm chapter 46 verse 11. देवाचो सर्वेस्पर आमच्या सवेसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. Psalm chapter 22 verse 5. तुका ताणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजे ताणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तांकां फरमायलें, दृढ आनी थीर रावा, भिया नाकात आनी दैज साडी नाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तो खंय गेल्यार तुजे सोबे आसतलो. म्हज्या मोगाचेर हांगा दोन टेस्टिमनी आयकुया आनी देवाक आमी अर्गां दिवया. हांव हांसून दिना गोंयांत हांव म्हजी टेस्टमनी दितां. एके रातीक हांव न्हिदूंक गेलें तेन्ना म्हाका तांबो नासतना घुंवळ आनी वोंकारे येताले आनी दोळे पोरतिताले आनी अनकॉन्शियस जातालें. म्हज्या घोवान म्हाका प्रायवेट हॉस्पिटलांत व्हेलें. डॉक्टरान जाता तो उपाय केलो तरी पूण अनकॉन्शियस जातालें म्हूण म्हाका GMC हॉस्पिटलांत धाडलें. GMC जाता तो उपाय करून घरांत धाडलें. तिसऱ्या दिसा घोवान म्हाका फॅमिली डॉक्टराशी व्हेलें आनी डॉक्टरान म्हणलें तुका घडये फिट्स मारता आसतले. GMCन वच EEG टेस्ट करूंक लायलें. GMC वचोन EEG टेस्ट केलें. म्हजेर आकां देवन हांवें भयणीक सांगलें. ताणें म्हाका एरायज विथ जिजस लिंक दिवन भावार्थान मागूंक लायलें आनी ताणीय मागलें आनी म्हाका ब्रदर प्रकाशाचो नंबर दिलो. ब्रादरीक म्हजे पासत मागूंक लायलें आनी ताणें म्हाका
वर्ड ऑफ गॉड वाचूंक दिलें. हांव सदां वाचून बावार्थान मागतालें आनी आयज म्हजो EEG टेस्ट रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. देवाक आर्गां मोहिमा आनी दिनवास आठयता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी टिमीक कालजाचे खोलायेकतान देव बरें करूं आनी देवान तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागता. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस अँड वर्शीप यू जिजस. प्रेज गॉड. हांव गोवासान उलयतां. हांव सप्टेंबराचे 8 तारखेर पडलें आनी म्हजो पांव ट्विस्ट जालो आनी म्हाका खूब दूख आहली. म्हाकोडे चलोंक जायनासलें. हांवें ब्रदराक मॅसेज घातली आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून हांव आतां जायते बरें आहा. 8 दिसां भितर म्हाका पेकोवणी फावो जाल्या. इतले व्हडले उपकार म्हजे सगळे केल्या म्हूण हांव देवाक आर्गां आनी दिनवास दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताजे टिमीक साबार आशिर्वादांनी देण्यांनी भर म्हूण मागता आनी म्हज्या जिवितान केल्ल्या जायते बरेपणां पासत हांव म्हज्या देवाक आर्गां आनी दिनवास दितां. प्रेज यू जिजस, थँक यू जिजस, लव यू जिजस. सर्वेस्परा देवा, आमी तुका दिनवासता. तूं जावन असे आमचो देव, आमकां बोगसूंचो देव. आमी पातकी आसतना तुज्या पुताक तुवें आमकांच दिलोय आनी अशें तुवें आमचो मोग करता म्हूण दाखयलय म्हणटा सांपावल. ओय सौम्या, आमी तुजे ताण पयस आसतना तुजे लागीं राज्य करच्या पासत तुज्या पुताकच तुवें कुर्सार भेटयलोय आनी अशें आमकां तुजे लागीं राज्य करूंक तुवें येवजण मांडलें. आमी सौम्या बरे निर्धार घेवन सदांच कितें मोगाचें करूंक जाता, कितें सेवा करूंक जाता, कितें संवसाराक अभिवृद्धी हाडचें तसलें उत्तीम करूंक जाता ताच्या विशयातच गामान व्हरून आमचे मोतींत एक दृढ निर्धार घेवन हेरांची सेवा, हेरांचो मोग, हेरांक बोगसोने, दया माया, तुजें उदारपण नियाळन सदांच हेरां थंय बरें करूंक, हेरांक तुज्या वाटेन हाडूंक आमकां कृपा आनी बळ दी. अशें तुवें दिल्लें संवसाराक राज्य करचें तें म्हणयारपण आमी सदांच सांबाळूंक आनी त्या मुखांतर ह्या संवसारार शांती वस्ती जावंक आमकां तूं कृपा आनी बळ दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो फाल्यां नोव्हेंबराचे 5 तारीख आयतारा सान विशन पॉल फिर्गस उडपी दिएसीस कडपडे त्या सुवातेर सकाळीं 9 तावन संजेर 5 वरां पर्यंत अर्ग वाखाणी, शिकोण, आराधन, मिसाचें बलिदान आसतलें. त्या दिसा भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक पिडेस्तांक आयतारा दिसा विशेष मागणें आसतलें. सांगा एकामेकां येया व्हडा संख्यान. तशेंच नोव्हेंबराच्या 6 तारखेर सान विशन पॉल फिर्गस तिसऱ्या दिसाची रितीर त्या सुवातेर आसतले. विशेष पवित्र आत्म्याचे मागणे 2:03 तावन 8 वरां पर्यंत आसतले. येया आनी सोम्याची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. येवच्या मंगळारा नोव्हेंबराचे 7 तारखेर आ लेडी ऑफ एझाम्पशन चर्च कांदिवली वेस्ट त्या सुवातेर संजेर 7:30 तावन 9:30 वरां पर्यंत विशेष आराधन आसतलें. इंग्लिश ट्रान्सलेटिंग कोंकणी, कोंकणी ट्रान्सलेटिंग इंग्लिश. येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो 10 तारखेर नोव्हेंबराच्या 10 तारखेर नोव्हेंबर शुक्राराचो दीस जावन आसा. आ लेडी ऑफ फातिमा चर्च पेरंपळी उडपी एका दिसाचे त्या सुवातेर आराधन, अर्ग वाखाणी, शिकोण आसतलें. सकाळीं 9 तावन संजे 4:30 वरां पर्यंत आसतलें. येया व्हडा संख्यान. सांगा एकामेकां आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. ह्या सगळ्या मांडवळे खातीर आमी विशेष रितीन मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव अन्सिल उडपितावन उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी बायल फियोनान ताचें PhD केमिस्ट्रीचें सबमीट जाल्लें पेपर एप्रूव जावंक, तशें जर्नलान पब्लीश जावंक आमी ब्रदर प्रकाशा लागीं पिटिशन घाल्लें. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक सांगलें. हांवें म्हज्या बायलेन आनी तशेंच आमच्या कुटुंबादारांनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें आनी देवा लागीं मस्त मागलें. इल्ल्या दिसांनी आमकां बरी खबर आयली. म्हज्या बायलेचें PhD पेपर एप्रूव जालें, तशेंच जर्नलान पब्लीश जालें.
आमकां भोव सर संतोश जालो. ह्या सर उपकारा खातीर आमी धन्य देवाक अर्घ दिता. तशेंच आमच्या कुटुंबा वयर आनी आमच्या वयर केल्ल्या सर उपकारा खातीर आमी धन्य देवाक अर्घ दिता. आमच्या पसत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडांक आमी देव बरें करूंक म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हॅलो, हांव सिल्विया पिंटो उलयतां, मिरा रोडतान. म्हाका 5.5 म्हयन्यांतान मोशन प्रॉब्लेम आशिल्लें. नुस्तें डॉक्टरान दाखयलें, कांय फरक पडोना. हांव नुस्तें टेन्शनार गेल्लीं. एक दीस ब्रदर प्रकाशाक हांव पिटिशन बरोवन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव सदां रिपीट करता आशिल्लीं आनी देवाक सांगलें, देवा एक फावटी म्हाका ह्या मोशनाच्या प्रॉब्लेमांतल्यान निवार. हांव पिटिशन दिता म्हणून. एक दीस म्हज्या फ्रेंडाचो म्हाका फोन आयलो, विरार एक MD फिजिशन आसा, थंय 10 एकलो केसीस जातात, एक फावटी तूं वच, तुजे प्रॉब्लेम सांग म्हणून. हांव डॉक्टरा कडेन 2 दिसा पयलेंच अपॉयंटमेंट काडून गेलें. ऑगस्ट 28 म्हाका डॉक्टराचें अपॉयंटमेंट मेळ्ळें आनी हांव म्हजे पुरा रिपोर्ट काडून घेवन डॉक्टरा कडेन गेलें. डॉक्टरान म्हजे पुरा रिपोर्ट पळयले आनी म्हाका चॅक करता आसतना होली स्पिरीट गायड कर म्हणून मतींत सांगते रावलीं. चॅकअप जाल्या उपरांत ताणें म्हाका तुका डायबिटीस आसा गे म्हणून विचारलें. हांवें होय म्हाका आसा डायबिटीसा खातीर ग्लायकोमेट 500 टॅबलेट काडून घेता म्हणून सांगलें. तेदो आतां म्हणूंक लागलो, ग्लायकोमेट 500 थोड्यांक लूज मोशन जाता, ती पयलें गुडी बंद कर म्हणूंक लागलो. ती गुडी बंद केल्लें तर म्हजें मोशन प्रॉब्लेम बंद जालें. देवाक जावं अर्गां स्तुती सगळ्याक आतां आनी सदांच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे तराण आशिर्वादा मागता. प्रेज यू लॉर्ड, प्रेज यू जीसस, प्रेज यू होली स्पिरीट. आमेन. हांव गोंयांतल्यान उलयतां. ब्रदर, हांवें तुका मागोंक लागलें, म्हजे सर्टिफिकेट्स लॉस जाले म्हूण, आनी तुवें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलोलें. म्हजे सगल्यो सर्टिफिकेट्स मेवल्यो. हांव काळजांतल्यान धन्य देवाक अर्घ दितां आनी तुवें मागलोल्या पासत तुजे आनी तुजे टिमीचे उपकार आठयता. देवाच्यान जायना म्हटलोलें कांयच ना. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया, हालेलुया, आमेन. हांव मँगलोरतान उलयतां. म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. आमचे फिलिपिन्साची विजा कॅन्सल जावंक आसली आनी आमचे डिपॉझीट पाटी येवंक आसले. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन वर्ड ऑफ गॉड विचारलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हे वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच रिपीट करना आसली आनी आज आमचे डिपॉझीट आमच्या अकावंटाक आयल्यात आनी आमची विजा कॅन्सलेशन जाल्या. इतलो व्हडलो उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां आनी होगला भेटयतां आनी ब्रदर प्रकाश आनी त्या टिमाक हांव थँक्यू म्हणटां. अर्गां तुका बापा, स्तुती तुका बापा, महिमा तुका बापा, होसाना इन द हायेस्ट.